like, subscribe and get notified. Ramrao Wagh has filed a complaint with the Agasaim police that sewage water is being pumped into the fields and about 60% of the fields are full of sewage water and the entire village is stinking. The water then flows into the Zuari River, which is dangerous for Goa. He called on the police to nail the culprits. Just to give a background, Akshi वाठार जो आसा आमचो सांताक्रेजलो थंय एक 25 तारखेच्यान घाण वास येवपा लागली आनी काळें उदक शेतान दिसपा लागलें आनी ते नाल्यांतल्यान व्हांवपा लागली आनी ऑलमोस्ट 60% ऑफ आक्षीची जी शेतां आसात आनी नाले आसा ते तातूंतल्यान भरले आनी ते उदक हळू हळू करून काळें उदक आनी घाण ही सगळी जुवारी न्हंयन 2 सायडीच्यान गेली आमी नोटीस केले. एक 4 दिसांनी आमी थंय इन्स्पेक्शन केले. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयलो, हेल्थाचे मनीस आयले, बाकीचे आमी सगळे आयले, पंचायत आशिल्ली, MLA आशिल्लो, हांवूय आशिल्लो आनी बाकीचे प्रॉमिनंट थंयचे लोकल आशिल्ले. ते टेस्ट अजून रिपोर्ट येवना पूण वास अजूनय आसा, काळें उदक अजूनय व्हांवता आनी थोडे पोंडांनी गेलां, नुस्तें मेलें आनी कन्सर्न म्हटल्यार जुवारी न्हंयन हें उदक वयता आनी जुवारी न्हंय पोल्युटेड जाता. आतां हे कोणे तरी केलां आसतलें, कितें तरी डंप केलां आनी ताजेर सोदपाक जाय. आतां एक्झॅक्ट कितें जालां इज टेस्टिंग इज पार्ट ऑफ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, पूण तें कोणें उडयलां आनी कोण तितून इनवॉल्व आसा हें इन्व्हेस्टिगेशन जावं जाय आशिल्लें. म्हाका त्या दिसा सांगलें कोणे तरी की आमी पुलिसांकूय कंप्लेन केल्ली म्हणून, पूण म्हाका तो डावट आयलो म्हणून आज हांव पुलीस स्टेशनार गेलो, आक्षी पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन हांवें फायल केली. ती कंप्लेनीन हांवें सांगलें की अननोन पर्सन्स हॅव डम्प, कित्याक वी डोंट नो कोणें केलें तें. इट कुड नायट सॉल्ट टँकर, इट कुड इंडस्ट्रियल वेस्ट. हे आमी कंप्लेन करून तांकां सोदपाची विनंती केल्या. इमिजिएटली PI जो आशिल्लो आक्षी स्टेशनाचो बाब अनंत गांवकार, ही टूक इट व्हेरी सिरियसली. ताणें तें वाचलें आनी आतांच म्हणपा लागलो आमी या. सो तो म्हाजे बरोबर आयलो, ताणें म्हाका बरोबर व्हेलो. हांवें ताका 7-8 सायट्स आक्षी गांवांतल्यो भोंवून दाखयल्यो आनी ताका कळ्ळें की हें कितें तरी सिरियस मॅटर आसा. ही हॅज इन्स्ट्रक्टेड हिज स्टाफ की हांगा विजील दवरात, नायट पेट्रोलिंग करात आनी बिट्स म्हणजे दीज आर ऑल थिंग्स सो दॅट टू फायंड आवट हें कोणें काम केलां आसतलें तें. आनी म्हाका दिसता ही एक शिटकावणी आसा. हें असलीं कामां जे कोण करतात, एंटी सोशल एलिमेंट जे आसात वा कितें तरी अशें लोकांच्या मनान भिरांत पैदा करतात, तांकां शिक्षा जावं जायी. त्या दृश्टीन हांवें ही कंप्लेन केल्या.